हांव जेरी डिसोजा गांवांत सालयचो. तुमचे मुखार दवरता म्हजी कविता ए बेब्द्या. ए बेब्द्या, ह्यो बेब्दो वाटेर बुबू मारतालो. बरोच पियेल्लो, सगळोच लोकतालो. गायी सोड गायांचो पावस कुदतालो. गांवचो लोक ताका सगळो खेळटालो. ल्हान ल्हान भुरगे पासून ताची खेबाडां कोत्ताले. आसली नासली इजत ताची पिसुट्टाले. ए बेब्द्या, ए बेब्द्या म्हूण ताका आपयताले. बेब्द्याच्या काळजाक पाले बसताले. तो बेब्दो जावंक कितें काय कारण? आदी बरो आसलो, आतां कसो पावलो बार्रान? आयिल्लो दीस पियोन येवन पडटालो दारान. केन्नाच सुसेग नासलो ताज्या घरान. त्या बेब्द्याक माय आनी एक भयण आसली. भयण फुलते पिरायेची, गुणांनी भरलेली. एका दिसा दोगांय जाणां कोणाच्या इंतेराक वेतालीं. एक्सिडेंट जावन मोटराचो दोगांय सोंपोन गेली. माय भयणी विरीत आयज भोगता उणेपण. म्हणटा ताचे शिवाय आपलो ना म्हण कोण. विसरोंक आपलें उतरूस आयज घेतलां तें बेब्देपण. ताका चावोंक आमचें केद्दें पिशापण. कारण नको आसतना दुसऱ्याचेर पुस्तक बरोय नाका. तो पियेता म्हूण काळीज दारून करून ताका चावूय नाका. ताका चावून ताचें तोंड बावून ताची इजत काडी नाका. एका दिसा त्याच रस्त्यार आमी शिरकोत. कितें खबर आसा तुका म्हाका?